सगळ्यात सोपें म्हणटा तें दाळीचें तोय करप अशें म्हाका दिसता दाळीच्या रोसांनी. हा कळ्ळें न्ही? मागीर दाळ हांवें तुरची दाळ शिजोवन घेतल्या. ओके, ताका आतां हांव ताका दिवप आसता तुपाचें फोडणी. हां, तुपाचें फोडणी करतलें. सासवां, हिंग, हरवी मिरसांग, आलें, कडीपत्ता आनी कोथंबीर आनी मीठ. हाज्या भायर आनी कांयच नासता. एक चमचो तूप घालें, हिंग उडयलो, सासवां, करबी, हरवी मिरसांग, आलें, वसून घे. तातून शिजयल्ली तुरची दाळ, आतां तातून इल्लें उदक, मीठ. हे न्ही अशेंच पातळशेंच आसता तोय. आनी गरम गरम शिताचे तोय आनी ताजेर इल्लें तूप घालें न्ही, बेस्ट लागता सामकें. आनी सादी सोंपी रेसिपी लिना करून पळया. तातूंत इल्ली कोथमीर घालुया, जाली एक उकळी आयली की जालें तोय. उकळ्ळें आतां बंद केलें, तोय रेडी. सामकें सोंपें करपाक.